हरे कृष्णा. उपस्थित असलेल्या सकड वैष्णवी जांका मिगेल दंडवत प्रणाम. आज ही ओड दिवसु हिज डिवाइन ग्रेस श्रीला प्रभुपाद ತಂಗೆಲ गुरु श्रीला भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकूर ತಂಗೆಲ तिरोभाव दिवसु असल एक महान दिवस अंतू आमका भागवत पुराण कोंकणी टीमातनी एक भाग्य दिला आमगेल प्यूरिफिकेशन आकतरी हंगेल गुणगान कोरचाक. सो आता मंगलाचरण सांगुनो तजनंतर तंगेल प्रणति सांगुनो आम्ही आईचे सेशन स्टार्ट करूया, आरंभ करूया. हरे कृष्ण. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्. वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च. श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्रीराधा कृष्ण पादान् सहगण ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च. हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिका कान्त राधाकान्त नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा. हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम रामा हरे हरे. हरे कृष्णा. पुनः स्वागत करता सर तुम सगळ्यांके. आता श्रीला भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकूर ತಂಗೆಲ प्रणाम मंत्र प्रणति शेअर करता. अंगशिला उपस्थित शिला मस्जनाक या ಗೊತ್ತಸ್ತಲ प्रणति श्रीला भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकूर ತಂಗೆಲ कोणे सांगू ट्राय करतावा. कोणे वॉलंटियर करता सांगू का प्रणाम मंत्र श्रीला भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकूरला. ओके. नमः ओं विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति सिद्धांत सरस्वती इति नामिने. श्रीवार्षभानवी देवी दयिताय कृपाब्दये कृष्ण संबंध विज्ञान दायिने प्रभवे नमः. माधुरोज्ज्वल प्रेमाद्य श्री रूपानुग भक्तिदा श्री गौर करुणा शक्ति विग्रहाय नमोस्तुते. नमस्ते गौरवाणी श्रीमूर्तये दीनतारिणे रूपानुग विरुद्धाप सिद्धांत ध्वंतहारिणे. हरे कृष्ण. कोणी सांगता आता प्रणाम मंत्र. कोणी वॉलंटियर्स करता जलारी तुम्ही सांगेता. हरे कृष्ण माताजी हांव सांगता.
येस भारती माते सांगा. नमो ओम विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति सिद्धांत सरस्वती इति नामिने श्रीवार्षभानवी देवी दैताय कृपाब्दये कृष्ण संबंध विज्ञान दायिने प्रभवे नमः. माधुर्योज्वल प्रेमाढ्य श्री रूपानुग भक्तिद श्री गौर करुणाशक्ति विग्रहाय नमोस्तुते. नमस्ते गौरवाणी श्रीमूर्तये दीनतारिणे रूपानुग विरुद्धाप सिद्धांत द्वांतहारिणे. हरे कृष्ण. मस्त मस्त धन्यवाद भारती माताजी. हरे कृष्णा. सो आजी ಶ್ರೀಲ ಭಕ್ತಿ ಸಿದ್ಧಾಂತ ಸರಸ್ವತಿ ಠಾಕೂರ ತಂಗೆಲ ತಿರೋಭಾವ ದಿವಸ ತನ್ನಿ His Divine Grace ಶ್ರೀಲ ಪ್ರಭುಪಾದಾಲ गुरु स्पिरिच्युअल मास्टर. सो या सेशन का 3 स्पीकर्स असताची. त्या टॉपिक कसं मला तांगेल फर्स्ट बर्थ जननाच्या आणि सान असतानाशील बाल्य अवस्थाच्या विषय सांगू ट्राय करतात. तांगेल त्या गुणगान करू ಕೆಲವು ಲೀಲೆ सांगू का. आणि ताजी नंतर ತಂಗೆಲ दीक्षा विषय आणि ತಂಗೆಲ गौर किशोर दास बाबाजी ತಂಗೆल स्पिरिच्युअल मास्टर आणि ತಂಗೆल मध्ये असेल त्या एक मधुर जलल एक रिलेशनशिप विषय आणि ताजी नंतर ತಂಗೆल प्रचार कार्याच विषय आणि तिरोभाव विषय अशी 3 सेक्शन जाऊन या सेशन जाता. सो आता फर्स्ट आम्ही ತಂಗೆल चरण कमलाक आज वंदन करताची. फर्स्ट ತಂಗೆಲ जनन आणि बाल्यावस्थाच्या विषय ಸ್ವಲ್ಪ सांगू का प्रयत्न करता. आणि कसलेची चूक यस म्हणजारी मका माफ कर का. ಶ್ರೀಲ ಪ್ರಭುಪಾದ ತನ್ನಿ ವೈಷ್ಣವಾಲ ತಂಗೆಲ ತಿರೋಭಾವ ಬಗ್ಗೆ ಸಂಗಿಲ कसमळारी कृष्णाल प्राकट्य आणि वापस त्यांनी धामाक सगळ्या या आध्यात्मिक दिव्य सामान्य विषयी नाही. हरे कृष्ण. तशीची बहुतेक लोकांतू कृष्णाला कीर्ती प्रचार करू पेटेलेला ತಂಗೆल प्रतिनिधी जो ತಂಗೆಲ भक्ताला प्राकट्य बळारी आविर्भाव आणि तिरोभाव कृष्णाल प्राकट्य आणि तिरोभाव म्हणकेची तशी जाऊन वैष्णव. हरे कृष्ण. कोणाल की माइक अनम्यूट की म्हणून म्यूट करता प्लीज. ओके. जयंती नाईक माताजी की म्हणून माताजी. हरे कृष्ण. एक मिनिट. ओके. हरे कृष्ण. ओके. तशी जाऊन वैष्णव प्रिन्सिपल्स प्रकार आचार्य असाला आविर्भाव आणि तिरोभाव मंगळकर. महान वैष्णव आचार्य ತಂಗೆಲ तिरोभाव आणि आविर्भाव दिवसू अंक ತಂಗೆಲ शिकवण आणि या महान आत्मा ತಂಗೆल उदाहरणे ಬಗ್ಗೆ उडगास करूक आणि प्रीतीन ತಂಗೆल ಬಗ್ಗೆ ऐकूचाक आणि आमगेल अशील एक मस्त अनर्थस दूर वचून कृष्णाल प्रति एक ಸ್ವಲ್ಪ आमगेल मोग चढ जावचाक एक अद्भुत अवकाश कोण दित्या. तुम्ही सगळ्यांनी पंचतत्व अद्वैत आचार्य म्हणाला सर अंगेल विषय तुम्ही ऐकून का. त्या कालारी जन भक्ती विसोरनो भौतिक प्रपंचाच्या आडंबरांतू मुळगून इंद्रिय तृप्तीची मुख्य उद्देश दवरनो देवाक आणि ತಂಗೆल प्रति देवाल प्रति अशील भक्ती विसोन गेल्लेले पळोवन अद्वैत आचार्य त्यांनी कृष्णाक अवतरित जाव का म्हणून तीव्र जावन प्रार्थना केलेला आम्ही ऐकून का. तशीची
हांगा श्रील भक्ती विनोद ठाकूर पळयता की जन कितले एक नमुना पतीत जाल्ल्याची श्री चैतन्य महाप्रभू तत्व आणि शिकवण तप्पू रीतीर उपयोग करता आसाची वाईट कार्य करून ताका चैतन्य महाप्रभूला नाव दिवन समर्थन करता आसाची आणि श्रील रूप गोस्वामी आणि चैतन्य महाप्रभून सांगिल प्रकार भक्ती करूक जन विसरल्यांची या पळोवन श्रीला भक्ती विनोद ठाकूरा तांकां मस्त बेजार जाता आणि मस्त दुःखान तीव्र जावन त्यांनी देवा लागी प्रार्थना करताची कृष्णा म्हाका तुगेले खंयचे एक सगळे अवतार जाय म्हणले अगत्य ना म्हाका सगळे एक सूर्य नक्का जाल्यार ताजे किरण पुरो तश जावन तुगेले एक किरणाचे अगत्य अंगस एक व्यक्ती म्हाका सहाय करू जाय म्हणून सांगून तीव्र जावन तांणी प्रार्थना करताची श्रीला भक्ती विनोद ठाकूरातांनी आणि देव कसं म्हळार शरणागत जल शुद्ध भक्ताल प्रार्थना केन्नाय आयकता तशीच 6 फेब्रुवारी 1874 जगन्नाथ पुरी धामांतू श्रीला भक्ती विनोद ठाकूर आणि भगवती देवीला सुपुत्र जावन श्रीला भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर तांगेला प्राकट्य जाता आविर्भाव जाता जनन जाता श्रीला भक्ती विनोद ठाकूर तांकां मस्त पूत आशिल्लींची आनी पंचाच पूत तांगेला श्रीला भक्ती विनोद ठाकूर भायले जगत्याक सुवाळा तांणी तांगेला केदारनाथ दत्ता म्हणून मस्त प्रतिष्ठित हुद्द्यांत आशिल्ले तेन्ना ब्रिटिश रूल आशिल्ला तांणी मॅजिस्ट्रेट जावन आशिल्लींची जगन्नाथ पुरीन तू रथयात्रा जावचे मार्गारी तांगेल घर असता ताचे नाव नारायण चटमठ म्हणून नाव होता घराचे ह्या घरान तू श्रीला भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूरा तांगेला आविर्भाव जाता हे सान चेल्डाक तांगेल सन्न ते हत्तारी पय्यारी पुरा दिव्य चिन्ह असता आणि ते चेल्डाला वार म्हळ्यार अंबिलिकल कॉर्ड म्हणतना जन्नुवे मणके तांगेला चेल्डाला गळ्याक त्या चेल्डाल गळ्याक आणि कुर्टाक सुतून आशिल्ला ह्या पळोवन सगळ्यांक मस्त आश्चर्य जाता त्या चेल्डाल जनन पळोवन ज्योतिषी तांणी ते चेल्डाल जातक पळोवन आश्चर्यान म्हणता की आम्ही एद्दोळ असेल जातक पळयनी म्हणून हे चेल्डू महान व्यक्ती महान पुरुषांनी मानव समाजाक परम सत्य प्रचार करची खातीर आयल्यांची मानव समाजाच्या महान सेवक जाताच्यांनी म्हणून हांगेले भविष्य सांगताची ज्योतिषी तांणी हांगेले हे चेल्डाल नाव दवरताची विमल प्रसाद दत्ता म्हणून ह्या नाव इत्याक म्हळ्यार जगन्नाथपुरी जगन्नाथ देवाला पराशक्ती विमला देवी जगन्नाथ देवाला टेम्पलांतू प्रांगणांतू विमला देवी विग्रह आसा तांचे नियम कसं म्हळ्यार जगन्नाथ देवाक कसं भोग अर्पण करता की त्या प्रसादू विमला देवीक फस्ट अर्पण करून मागीर सगळ्यांक त्या महाप्रसाद वितरण करताची तशें जावन जगन्नाथाल प्रसाद मेळचे विमला देवी दाखोवन तशें जावन श्रीला भक्ती विनोद ठाकूर त्यांनी चेल्डाक विमल प्रसाद दत्ता म्हणून नाव दवरताची सांद कुनूची विमल प्रसाद दैवी गुणाचे प्रदर्शन करता तांगेला आनू अम्मा श्रीला भक्ती विनोद ठाकूर आणि भगवती देवी त्यांनी साधारण व्यक्ती नाही त्यांनी महान वैष्णव त्यांनी आणि श्रीला भक्ती सिद्धांत सर विमल प्रसाद जननी जल्ला जगन्नाथ पुरी तसल धामांतू आणि शुद्ध भक्तालंगा जनन जल्ला अंतू आम्ही अर्थ करून घेऊयात की श्रीला भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर त्यांनी महान पुरुष म्हणून सांद कुनु
हांक देवाल वयरी विशेष आकर्षण आशिल्लें. जुलै म्हणटना रथयात्रा येता. या रथयात्रा वेळारी जगन्नाथाल रथ श्रील भक्ती सिद्धांत सरस्वती ತಂಗೆಲ್ घರ ಎದುರು ರಕ್ತ. ಕೆಲವು ಪಂತ जगन्नाथाक तैदकून वच्चे मन असलन जलारी तैची इष्ट पावन तै राखता जगन्नाथ. साधारण दृष्टीन तो आमक कळना की इत्या रथ हांग राबला म्हणून. जगन्नाथ जाय म्हण जलारी रथ मुखार वता. जलारी जगन्नाथाक मुखार वच्ची मन ना म्हण जलारी रथ तैदकून बिलकुल हल्लना. तशीची 3 दिवस या रथ तै राखता. श्रील भक्ती विनोद ठाकूर त्यांनी संकीर्तन आणि व्यवस्था करताची महान संकीर्तन पुरजत ते. त्यांना एक वेळे ತಂಗೆಲ್ बायला भगवती देवी विमला प्रसाद सानु 6 महिना चेल्डू तक्क धोरनो रथा वैर चढता. रथा वैर चेवणू जगन्नाथाल दर्शन घेवच्या वतना जगन्नाथाल त्या विग्रह लागी येताना विमला प्रसाद तगेल सनसन त्या हातान अशी मुखार कोरनो जगन्नाथाला चरण कमला गट्टी धरता. त्या समयांतू जगन्नाथाल गळ्या आशिल्या पुल्ला हारू चेल्डाल वैर पडता. सक्कड जन मनावत की जगन्नाथ देवाल विशेष कृपा या चेल्डा वैर आस म्हणून. सक्कड जन जय जगन्नाथ, जय बलदेव, जय सुभद्रा, जय सुदर्शन म्हणून सांगून जय जयकार करताची. तै विमला प्रसादाला अन्नप्राशन मला फर्स्ट टाइम अन्न कावत असले या जल्ले म्हणून सांगिल अस. जगन्नाथाले मुखारी जगन्नाथाल महाप्रसाद दिवन अन्नप्राशन जल्ल्या म्हणून सांगिल अस. अशी मुखार होता होता विमला प्रसाद 5 वर्ष जाता. एक वेळा आंब्या सीजन श्रीला भक्ती विनोद ठाकूर ತಂಗೆಲ್ घरकडे एकलो आंब्या कांटी घेऊन हाण दिता. त्यांना विमला प्रसादक तंतू त्या कांटी दकून एक आंबू काणू तो खाता. त्यांनी भक्ती विनोद ठाकूर त्यांनी ताक प्रीतीन त्यांनी कोप्पनाची मस्त होगूर जाऊन प्रीतीन सांगता, अरे देवा नैवेद्य करची पशी पुढे आंबू खाल्ले तू आणि मुखार सुनाशी पुरा करू नज म्हणता. त्यांना श्रीला भक्ती विनोद ठाकूर त्यांनी तक्का बिष्टायनी कोप्पनींची बिष्टायनींची प्रीतीन तक्का मोगान सांगताची. जलारी विमला प्रसादू या मस्त गंभीर जाऊन घेता. ताके इतली बेजार जत की हांव कसं केली आहे. हांव इतले पतीत व्यक्ती व देवाल आज ती हांव खावच्या पडेल व देवा दिन तिला त्या आंबू नैवेद्य कर्ण तिला ताजे पशी पुढे खावच्या पडेल मू. हांव इतले वाईट कार्य केल्ली नव. तशी जावन हाक प्रायश्चित एकची कसं म्हळारी आनी मुखार सुनो हांव आंबू खावच्या नज्ज म्हणून त्यांनी सांगून एक व्रत घेताची की आनी मुखार सुनो मेल जीवन पर्यंत हांव आंबू खायना म्हणून. या उदाहरणे ಮೂಲಕ आमक कळत की आणि आमक शिकयताची या उदाहरणे ಮೂಲಕ की आमगेल जीवनांतू कृष्ण भावनामृत म्हळाल कितले आम्ही सिरियसली घेवका म्हळाल. श्रीला प्रभुपाद त्यांनी तांगेल एक प्रवचन सांगिल अस की मुखार सुनो त्यांनी संन्यास पुर जत्तरी तांगेल शिष्या त्यांनी तांका आश्रमात असताना आंब कटकोन हाणू दिता आशिल्ले की आणि म्हणता आशिल्ले की गुरु महाराज तुम्ही आंबू घेता म्हणून. त्यांना श्रीला भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर त्यांनी म्हणता आशिल्ले की ना हांव मस्त पतीत, हांव मस्त पापी, हांव देवाल प्रती ऑफेंड केला, हांव या घेवच्या जायना म्हणून सांगता आशिल्लींची. पण सान असताना केल्लेले आम्ही युजली गंभीर जावन घेनाची. जलारी विमला प्रसादान या गंभीर जावन घेवन अजीवन व्रत पालन केला.
तशीच मुखारी त्यांनी सान प्रायरीची भगवद्गीता कंठस्थ केला आणि त्या भगवद्गीता ऑलमोस्ट 7 years एज आरके 7 years जारी तांकां सक्कड 700 श्लोकाज येतशील की बाय कंठस्थ येतशील की आणि ते श्लोक कंठस्थ श्लोक मात्र सांगचे नाही ताजे अर्थ प्रति एक जे अर्थ वाक्यान दिता आशिल्ली काय त्यांनी त्याचे भावार्थ कसले म्हणाल सांगता आशिल्ली इतके सान प्रायरी आणि त्यांनी ತಂಗೆಲ್ಲ ಅನ್ನ ಲೊಟ್ಟುವಚ್ಚುನು ಗೀತಾ ಭಾಗವತ ಪ್ರವಚನ ದಿತ್ತಾನ್ ವತ್ತ ಆಶಿಲಿಂಚಿ ते ऐकता आशिलिंची आणि ತಂಗೆಲ್ಲ अन्नाक असिस्ट करचेची ತಂಗೆल मेन ऍक्टिव्हिटी आशिल्या अश म्हणता की आता अन्नान करचे चांग कार्यांतू सांदकुनूच आम्ही चेरडुवांक तंतू हಳ್ಳಿ मोंजलारी मुखारसून तांकां एक चांग वाटेर त्यांनी वत्ताची म्हणून अंत आम्ही शिकयता तशीच एक वेळान आणि त्यांनी कसं म्हणारी श्रुतीधर आशिल्ली श्रुतीधर म्हणारी एक वेळ कसले ऐकलारी जो एक वेळ उडगा एक वेळ कसले वाजिला त्या सम उडगास असतशील के तांकां असल व्यक्तीक श्रुतीधर म्हणताची एक वेळ ऐकलेल्या ಕೂಡ್ಲೆ ಉಡ್ಗಾಸ್ ದವರ್ತ ಆಶಿಲಿ ಅಂತಾನೆ ಪೊಳಚೆ ಗೆಲ್ಲರಿಯ ಕಲಿಯುಗ ಅಂತೂ ಮಸ್ತ್ ಕಷ್ಟ ವಿಶೇಷ ಜಾವನು ಸತ್ಯ ತೇತ್ರಾಯುಗ ಅಂತೂ ಅಧಿಕ ಜಾವನು ಶ್ರುತಿಧರ ಆಶಿಲಿಂಚಿ ಬಳ ಗುರುಕುಲ ವಚ್ಚುನು ತನಿ ಗುರುಲ ದಕ್ಕನು ಮಂತ್ರ ಉಚ್ಚಾರಣ ಐಕತ ಆಶಿಲಿಂಚಿ ವಾಪಸ್ त्या सांगून कंठस्थ करता आशिलिंची अशीची लक्ष श्लोक कंठस्थ करता आशिलिंची केवल ऐकून मात्र तशी विमला प्रसादाक बुद्धी मस्त तीव्र आशिला तशी वोग्गी शिकता आशिली तांणी ताजी नंतर श्रीला भक्ती विनोद ठाकूराक जगन्नाथ पुरी दकून कोलकाताक शिफ्ट जाता तांणी थंय तांणी कोलकाता आशिल टायमार तांचे घर एक नव घर निर्माण करचे खातीर जाग उकोंडिताना थंय तांकां एक कूर्म देवाल विग्रह मेळटा ते कूर्म देवाल विग्रह भक्ती विनोद ठाकूर तांणी विमला प्रसाद दिताची तेन्ना तांगेल प्राय 7 वर्ष आशिल्ला तेन्ना दाखूनूच तांणी नरसिंह मंत्र तिलक धारण करचे हरिनाम जप करचे आणि कूर्म देवाल उपासन करता आशिल्लींची गणित आणि ज्योतिषींतू तांणी मस्त प्रवीण आशिल्लींची तांणी बुद्धिमान आणि इतली प्रवीण की सान असतानाची तांणी बुक बरयला एक बुक बरयला की तांणी सूर्य सिद्धांत म्हळ्यार कमेंट्री तांगेल बुद्धिमत्ता आणि प्रावीण्यते कितले आशिल्ले म्हळ्यार सकड मालगड्या टीचर्स आणि होडोड पंडित तांणी ಒಟ್ಟು जावन तांकां श्री सिद्धांत सरस्वती म्हळ्यार पदवी दिला मुखारी तांणी संस्कृत कॉलेज ऑफ कलकत्ता तू एडमिशन तांकां मेळटा थंय जॉइन जाता तांणी जाल्यार थंय तांणी कॉलेज पूर्ती करनाची हांवें हिज होलिनेस राधानाथ स्वामी महाराजाले प्रवचनांत आयकलेली की तांणी इत्या पूर्ती करनाची कॉलेज इत्या तांणी अर्धार सोडताची म्हळ्यार तांणी तांगेल ऑटोबायोग्राफी श्रीला भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूराल ऑटोबायोग्राफी तांणी दिला की इत्या कॉलेज सोडल्या म्हणून कसला म्हळ्यार हायर एज्युकेशन केलें म्हण जाल्यार सगळ्यांक हायर एक्सपेक्टेशन आसता लायक कंपनीन तूं जॉबा वचूका ताजे नंतर वालडीक कोण घेवका आणि भौतिक कार्यांत तूं निरत जावन आसताची तशें जावन तांकां तें खूश नाशिल्लें तांकां तांगेल संपूर्ण जीवन कृष्णाले सेवेन तूं घालका म्हणलेलें आशिल्लें तांकां वालडीक कोण घेवचें नाका आशिल्लें ब्रह्मचारी जावका आशिल्लें तशें जावन तांणी कॉलेज सोडताची तांकां डिग्री मेळना अशी म्हूण सांगून आमी तांकां इमिटेट करू पळोवचा नजा कसले म्हळ्यार तांणी महान आत्मा तांकां कसं म्हळ्यार तांगेले आनी कृष्णाले मध्ये सेवेन तू कसले एक इम्पेडिमेंट्स जो
ऑब्स्टेकल्स येवचे तांकां ते खूश नाशिल्ले. पूजा लाभ प्रतिष्ठे खातीर तांणी आशी करनाशिल्लींची. तांगेले एकच ध्येय आशिल्लें की कृष्णाल प्रती संपूर्ण जीवन तांगेले सेवेन तूं हांव उपयोग करता म्हूण. सो अशी सांगताची तांगेले बाल्याचे हे एक ಕೆಲವು ಲೀಲೆ हांव आयकलाल प्रकार आनी वाज्जिलाल प्रकार सांगू प्रयत्न केला. सो आनी कसलेय चूक आसल्यार माफी करयाची. श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर तिरोभाव महाव महोत्सव की जय. हरे कृष्णा. सो आतां आमकां मुखार सून तांगेल जीवनाचे तांणी तांगेल गुरु कय मेळटाची तांणी दीक्षा घेवचे आनी तांगेल त्या गुरुला आनी तांगेल त्या एक मोगाचे एक संबंधा विशयी आमकां सांगून दिवचे येता आसाची रसमयी माधवी माताजी तांणी. माताजी हिज होलिनेस जयपताका स्वामी महाराजाल शिष्य. तांणी मस्त सेशन्स भागवत पुराण कोंकणी खातीर सांगिल्ले आसा. सक्कड सेशन्स आनी तांणी आनी हिज ग्रेस राधाकृष्ण रसनवर प्रभू तांणी आमकां चांग कोन मना कोन दिल्लेलो आसा. सो लास्ट फ्यू डेज बिफोर हांव माताजी कीर्तन रस फेस्टिवला वेळार मेळ्ळेलें पर्सनली. सो हरे कृष्ण माताजी, वेलकम. हरि हरे बोल. कृष्ण माताजी, हरे कृष्ण, प्रणाम माताजी, हरे कृष्ण. धन्यवाद प्रणाम. मस्त मस्त धन्यवाद प्रभुजी आणि माताजी तुमका म्हाका अवकाश करून दिल्याका. हांव इतले हे भक्ती विनोद ठाकूर हांगेल बद्दल सरस्वती हांगेल बद्दल उलोवंक तितलें म्हाका हें ना जाल्यार मेगेले सान प्रयत्न करते आसा उलोवच्याक. मस्त धन्यवाद तुमका. ओम नमो विष्णुपादाय कृष्ण पृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति सिद्धांत सरस्वती इति नामिने श्री वृषभानवी देवी दयिता कृपा प्रदायते कृष्ण संबंध विज्ञान दायिने प्रभवे नमः. हरे कृष्ण. माताजीन दिस सांगले सान असतनाचे कशी तांगेले एक दृढ निश्चय कशी तांगेला तितलो दृढ निश्चय आशिल्लो. कशी ताणे एक सान आंबो ताणे आनान कसल्याक ताका तांगेल्या बापसून कसले फोर्सफुली सांगिल्ले नाशिल्ले तू खाय नाका अशें केलें तुवें कसलें ताका हे बी सांग प्रितीन एक सांगलें तांणी तू एक देवाक नैवेद्य करना अशें खाल्लें म्हण तांगेले एक दृढ निश्चय इतलो आशिल्लो की म्हण सांगलें रे. ते आमी आतां माताजी कथाच्यान आयकले. मस्त मस्त धन्यवाद माताजी तुमकां. मस्त छंद करून तुमी सांगले. केन्ना हे आपल्याला कॉलेज तांणी सोडले नंतर तांकां मुखार तांकां एक हे मेळटा एक राजाल लागीं एक रायाल लागीं काम करचे तांकां एक अवकाश मेळटा. ते अवकाश मेळ्ळे तेन्ना त्रिपुराचे राजा त्रिपुरा किंगडमाचे राजा बरोबर तांकां त्रिपुरा राजाक हांगेले ख्याती कळिल्ली उरता. आनी सूर्य सिद्धांत बरयल्या आनी सिद्धांत सरस्वती म्हणले तांकां एक हे मेळ्ळें. आनी तशें मेगेले 2 राजकुमार कसो आसा जे तांकां बी तांणी तांगे खंयचें शिक्षण घेवका आनी आपल्या राज्यांत बी तसले एक प्रथाडीत मनशाला एक आवश्यकता आसा म्हणल्यार एक विचारा खातीर तांणी ते कापूंक घेतले. आनी तांणी बी मस्त एक राय उरल्यार सुद्दां तांणी एक भक्ताक अर्थ करून घेवचे भक्ताल हे करून घेवचे तशें तांगेले एक सॉफ्ट कॉर्नर उरता. तेन्ना तांणी युवराज बहादूर आनी राजकुमार वीरेंद्र किशोर हांकां बंगाली आनी संस्कृत शिकोवच्याक तांकां जाल्यार हांगेले सांधोनोचे सिद्धांत सरस्वती विमल प्रसाद हांगेले मन असल वट्टू हे संसार हांते भितर तांगे लाग नाशिल्ले. आनी खंयचेय एक किंगडम उरो कसले उरो थंय पॉलिटिक्स एक दुसऱ्या वेर ईर्ष्या करचे एनवियसनेस झगडे हे वट्टू उरता. ते वट्टू तांकां हे नाशिल्ले. तांगेले जिवनाचे एकच हे आशिल्ले कृष्ण भक्ती करचे. तशें न्हू तांकां ते इश्ट जायना. तांगेले एक मन सुद्दां रायाक कळटा 3 वर्स कशी तांणी थंय करताची आनी तांचे वट्टू करप्शन पळोवन तांणी थंयच्यान सोड का म्हूण विचार करताची. तेन्ना राय सुद्दां कसले तांकां बेजार करना. राय तांकां वट्टू तांगेले प्लॅना प्रकार तांकां वट्टू अवॉर्ड पुरो तांगेले फुल्ल पेन्शन दिवन तांकां थंयच्यान विदा हे करता. तांकां वच्चाक तांकां अवकाश करून दिता. तशी केन्ना सिद्धांत सरस्वती हांणी 1998 वापस आपणाले भक्ती विनोद ठाकूर आपणाले बापसू लागीं येताची आनी येवन तांणी कसं करताची तेन्ना पुरा खंयचे हे यात्रा आसा काशी प्रयाग गया अशी कितले होली प्लेस आसाची वट्टू करून तांणी तांगेले बरोबर यात्रा करताची. तशी तांणी केन्ना
काशी पावताची थंय एक राममिश्रा शास्त्री म्हणले एक रामानुज संप्रदायाचे तांगेले एक तांकां कथा आयकुचे तांगेले एक प्रवचन आयकुचे तांकां अवकाश मेळटा तांतू भितरी तांणी रामकृष्ण शास्त्री हांणी सांगते उरताची कशी रामानुजाचार्यान एक गुरु दीक्षा घेवचे खातीर तांगेले कितले पटी 13 पटी तांणी सतत जावन तांगे कडेन वचून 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 तांणी 13 वर्स हे केले नंतर तांकां तांगे कडच्यान दीक्षा मेळ्ळी. गुरु आमच्या जिवनात कितले इम्पॉर्टंट पळया. रामानुजाचार्य हांणी श्री संप्रदायाचे स्थापक तसल रामानुजाचार्यान एक गुरु कडच्यान दीक्षा घेवचे तांणी कितले तत्पर आशिल्ले. तशी तांगेले आयकले नंतर हांगेले ते मनावर मस्त ते एक तांणी सिरियस घेताची सिद्धांत सरस्वती हांणी तांणी तेन्ना आपणाक कशी कने गुरु घेवका म्हणले तांगेले तीव्र इच्छा जाता. केन्ना तांगेले बापसो भक्ती विनोद ठाकूर हांकां कळता आपल्याला पुताल विषय पुताल मनात कसं चलचा लागल्या तांगेले मनात कसं चलचा लागल्या हे विषय कळले नंतर तेन्ना भक्ती सिद्धांत सरस्वती हांणी 26 इयर्स 26 वर्स जाल्ले तांकां तांणी कशी तरी करून पुताल मन कळत तांकां तांणी म्हणटाची तू वच आनी म्हगेले एक बाबाजी आसा तांगेले कोणाची तू दीक्षा घे गौर किशोरदास बाबाजी. हे गौर किशोरदास बाबाजी एक्चुअली आमी पळयत वटलो काल आमी नांव जशी प्रभुपाद जाले भक्ती सिद्धांत सरस्वती असला हांगेले कित्याक बाबाजी म्हण कित्याक हे करताची म्हण आमी पळयत हे बाबाजी म्हळ्यार कंप्लीट अवधूत टायप म्हळ्यार तांकां अशी मठात रावचे कसले व्हड प्रवचन करचे असो लोटू ना. तांणी 30 वर्स काल वृंदावना राबून तांणी कंप्लीट भगवानतले नामस्मरण करून भक्ती करून तांणी आईल उरताचे बंगालाक वापस. केन्ना तेन्ना कालात आतांय बी तशीची कोणेय एक बाबाजी आसा कोण रिनाउन्स पर्सन आसा कोण एक देवाल भक्त आसा म्हळ्यार की हे भौतिक जगता लोक कसं करताची थंय वचून घेवन तांकां त्रास दिवचे म्हण सांगल्यार म्हाका आशीर्वाद दिया आमकां बरे चेडूं जावं आमकां बरे प्रॉपर्टी मेळो आमगेले पुता लग्न असं लोट्टू वचून तांकां त्रास दिताचे. तशे तरी हे गौर किशोरदास बाबाजी एक विशेष तांणी अवधूत आशिल्ले निमित्त तांणी खंयचेय अशी पब्लिक प्लेसात राब नाशिल्ले तांणी खंय राबता आशिल्ले स्मशाना भितरी स्मशाना भितर राबचे आनी स्मशानाचे ते डेड बॉडी वयले हे शरीरा वयले वस्त्र उडयले उरताने ते वस्त्र घालून घेवचे. केन्ना ते वस्त्र मेळना एक कौपीन धारण करचे कौपीन ही मेळना नग्न जावन तशी उरतशील तांणी आनी खंय राबता आशिल्ले खंय एक हे जाग्यार खंय पूर्ण मनुष्य वतना ते जाग्यार खंय ते आमी शौच करचे जाग आसने ते जाग्यार बसून तांणी 24/7 देवाल नामस्मरण तांकां कोणाले डिस्टर्बन्स नाका. आनी जाल्यार खंय भक्ती विनोद ठाकूर हांगेले क्लास खंय चलता खंय प्रवचन चलता थंय मात तांणी येवन बसता आशिल्ली दूर दूर येवन तांणी बागशान बसून मनान आयकुचे आनी तांच्यान उठून सोडचें कोणाकडेन उलोवचना करचे ना. तशा म्हणून तांणी मनातूची भक्ती विनोद ठाकूर हांकां आपणाले गुरु शिक्षा गुरु म्हण तांणी मानेल उरता. तेन्ना सदत तांणी भक्ती विनोद ठाकूराक तांगेले विषय गोतुरता जशें न्हू आपणाले पुता खातीर तांणी कसं करताची भक्ती सिद्धांत सरस्वतीक एक्चुअली तांणी भक्ती विनोद ठाकूर हांणी दीक्षा गुरु कोणाक दीक्षा दिवप तांगेले क्षमता आशिल्ली आपल्याला पुताकय दीक्षा दिवेत आशिल्ली जाल्यार तांणी दीक्षा दिलना. तांणी म्हळें तूं गौर किशोरदास बाबाजी कडेन लागीं वचा तांगे कडेन दीक्षा घे म्हण सांगलें तेन्ना आनी खंय राबतात तांणी म्हळ्यार एक गंगा नदी तटेर राबतात तांणी कित्याक म्हळ्यार गंगा नदी तटेर तेन्ना हे स्मशान उरता आशिल्ले थंय राबतात तांणी आनी तांणी कसं खाता आशिल्ले कसल की म्हळ्यार तांदूळ उरत न्हय तांदूळ कच्चा तांदळाक गंगा नदी धुवले ते खाले एक पटीक नाल्यार केन्ना मन आयल्यार ते खावचे नाल्यार गंगा नदीच मात्ती तांकां अशी चैतन्य महाप्रभून गंगा नदीत मस्त तांणी गंगा तटार मस्त तांणी एक आपल्या लीला केली तशा ते गंगा नदीच माती खात आशिल्ली आनी तांदूळ कच्चा तांदूळ खात आशिल्ले तितलो तांणी वैराग्य मूर्ती खावचे आनी कसं करचे वता तसं तांणी केन्ना तर तांकां दिसले केन्ना तर रांदप करया म्हण ते डेड बॉडी दवरले ते हे उरत न्हय मडकीक स्वच्छ करून क्लीन करता आशिल्ले तांणी कीड क्लीन करून तांतू भितर शीत घाल तांदूळ घाल तांतूं शीत कर न्हू ते शीत देवाक नैवेद्य करना केन्ना तरी तांकां मन आयले तेन्ना देवाक नैवेद्य करून ते खात आशिल्ले. अशी तांणी कंप्लीटली रिनाउन्स्ड पर्सन खंयचे लोकांक मेळचे ना करचे ना. केन्ना भक्ती सिद्धांत सरस्वतीक आपणाला
परम पूज्य पिता भक्ती विनोद ठाकूर हांच्या आदेश मेळता तू वचून तांगे कण वचून हे घे दीक्षा घे म्हणतेना तांणी सीधा थंय वताची वचून गौर किशोरदास बाबाजी हांगा पायार पण सांगताची म्हाका तुमगेले शिष्य कंगेया म्हण तेन्ना गौर किशोरदास बाबाजी कोणाकण अशी उलोवचे अशे हे करचे तांणी जप करते उरतानी म्हणताची हांव मेगेले देवाक विचारता मेगेले चैतन्य महाप्रभून म्हाका अप्रूव दिल्यार तुका हांव तांणी ओके म्हळ्यार तुका हांव दीक्षा दिता म्हणटा आनी आपूण केन्ना येवं तूं यो केन्ना तरी 4-5 दिवस सोड यो म्हण सांगता ताका अशी सुमार पटीक नेक्स्ट टाइम आनी वापस भक्ती सिद्धांत सरस्वती तांगे लागीं वताची वचून आनी परत तांणी सांगताचे आनी तुमी सांगिले बाबाजी तुम्ही चैतन्य महाप्रभूक विचारना तुम्ही म्हाका दीक्षा दिता म्हणून आज दितावे तुम्ही म्हणतेना ना ना हांव विसरून गेलो विचारच्याक हांव आनी केन्ना याद येईल तेन्ना विचारता आता तू वच विचारून दवरता हांव म्हण अशी तांकां मस्त पटीक म्हळ्यार कित्याक की म्हण सांगले रे असल बाबाजी लोक कसं असाची साधारण जेव्हा दीक्षा दिवका म्हळ्यार तांणी पळयताची हागेल कितले एक हागेल तू दृढ निश्चय आसा आमी आता माताजीन सांगले कशी तांगेले एक आंबो बापसून खायना तेन्ना आपण देवाक दिन अशी खाल्ले न्ही म्हळ्यार ते अपराधान तांणी जीवनभर लाईफ लॉंग आंबो खाल्ला तांणी म्हण तशीची आनी तांणी आयकले की कशी एक रामानुजाचार्यान एक गुरु कण एक दीक्षा घेवच्याक म्हणताची कन्नडात गुरु विना गुलाम ना गोवतनका दोरे दंड मुकुती म्हण कन्नडात एक हे आसा गाय तशी एक गुरु घेवका जाल्यार साधारण नाही म्हण तांकां विशय गोतशिले तांणी केन्ना आपणाले पेशन्स लूज केले ना कंटिन्युअसली वते उरतानी अशी आनी वच्चे तांगेले पायार पडचे म्हाका दीक्षा दी म्हण हे करचे तशी गौर किशोरदास बाबाजी कसा करताची तांकां मस्त तांकां एक हे डेली तांणी आयकल्ले उरता सिद्धांत सरस्वती बद्दल तेन्ना आनी कसं म्हणताची की हांव एक कपट चुडामणी एक सुप्रीम डिसेवर तांगेल आपूण एक सर्वेंट आसा तशें हांव तांगेल इच्छा नाशी तुका दिना म्हण सांगले तेन्ना जाल्यार हे भक्ती सिद्धांत सरस्वती हांगेल एक फर्म डिटर्मिनेशन आनी पळयताची रामानुजा आचार्यान कशी अठ्रपटी तांणी हे केले नंतर तांकां गोष्टी पूर्ण कंच्यान तांकां दीक्षा मेळिल्ली म्हण सांगून तशें हांव सांगता आपूण कितले म्हणटा गुरुदेव तुमकां हांव मेगेलो गुरुदेव म्हण मानून जालें हांवें गौरकिशोर बाबाजी हांव तुमकां मानून जाल्या तुमी म्हाका कितले पटी मेगेलो एक मरण काल पर्यंत तुमी म्हाका कशी करते उरल्यार बी आपूण तुगे कणा दीक्षा करते उरतलो म्हण सांगले तेन्ना तांकां आयकून नंतर मस्त तांकां एक खुशी जाता म्हाका हे होच म्हाका करेक्ट एक शिष्य जावच्याक हे म्हण सांगून अडना तूं एक काम कर तूं वच गंगा नदी आसा स्नान कर हांव तुका दीक्षा दिता म्हण सांगताची दीक्षा दिता म्हळ्या नंतर तांकां मस्त आनंद जाता गोद्रुम दिपात हे कर उरते तेन्ना थंय वचून तांणी स्नान करून येताची स्नान करून आयिल्ले नंतर तांकां आपल्याला एक पाय कसा आसा तांगेल माथ्यार दवरताची माथ्यार दवरून सांगताची की तुका हांव दीक्षा दिता तुमगेले शिष्य म्हण हे करता तुका हांव नवीन नांव आयचे दिता हे वर्षभानवी देवी दैत दास म्हण तांकां गौडीय परंपरे प्रकार मठा प्रकार तांकां एक दीक्षा नाव नवीन नाव दिताची आनी सांगताची तुगेले एक काम तुझे महाप्रभूल कसले एक शिक्षा आस की ताका तूं मनान वट्टुकण तूं प्रसार करका म्हणतेना तांकां अडना तांणी म्हणताची प्रॉमिस करताची आपूण हे करता म्हण तशीची भक्ती विनोद ठाकूर हांव केन्ना तांकां 1900 साला भितर तांकां बलासोर रेमुना म्हणले एक जाग्यार तांणी तांकां थंय येता तांणी आयिल्ले तेन्ना चैतन्य चरितामृता बद्दल भक्ती विनोद ठाकुरान मस्त सुंदर जावन तांकां ताजे परपटावेर तांणी एक लेक्चर दिताचे सरस्वती भक्ती सिद्धांत सरस्वती तेन्ना तांकां कळटा कशी बाबा नवी प्युअर डिवोशन म्हळ्यार कशी म्हणले तांकां कळटा तेन्ना काळात कसं आशिल्लें की म्हळ्यार हे बंगाला भितर विंगड अपसंप्रदाय म्हण सांगल्यार एक देवाल भक्त टायप तांणी ड्रेस घालचे भक्त टायप उलोवचे वट्टू करचे जाल्यार तांगेले सिद्धांत कसा आसा तांगे फॉलो करचे ना आपणाले मेंटल स्पेक्युलेशन आपणाले हे करचे आनी नाव कोणाला घेवचे आपुणच महाप्रभूलो चैतन्य महाप्रभू नित्यानंद महाप्रभू वंशज हांव तांगेले वंशाच्यान आयला आपूण तशें हांव न्हू आनी लोकांक वट्टू तांकां मिस गायड करचे लोकांक भक्त लोकांक एक मतिभ्रष्ट करचे तांगेले विंगड विंगड विषय सांगून तसं लोक मस्त जाल्ले उरतात तांकां
तसं लोक बौला तशीची प्राकट सहजिया असं टू म्हणतात तांकां तेन्ना हे एक पटी भक्ती विनोद ठाकूर सांगता रियल भक्ती म्हळ्यार कसले कशी कितें म्हळ्यार सांगलें रियल भक्ती कशी जावका म्हळ्यार सांगलें तेन्ना एक पटी 1912 भितर महेंद्र नंदी महाराज एक काशी बाजार म्हणले एक कासिम बाजाराच्या राजान एक वैष्णव संमेलन दवरलें उरता तांतू भितरी तांणी सरस्वती गोस्वामी हांकां ते संमेलनात येवका एक 4 दिवसाचे स्पीक उरता शुद्ध भक्ती बद्दल उलोवचे तेन्ना ते संमेलना भितरी तशी पुरा हे प्राकट सहजी लोक आसा तयार हे सेक्टर लोक तांकां बी आपयले उरता ते तेन्ना सरस्वती गोस्वामी हांणी 4 दिवस फास्टिंग म्हळ्यार एक अन्नदान उदक सुद्दां पिनाशी तांणी ते मायापुरात ताजे वेळ तांणी उलयताचे कशी तांणी 4 दिवस कंटिन्युअसली उलयताचे उलोवंक लास्टाक 4th डे तांणी कसं करताचे चैतन्य महाप्रभू प्रसाद खावन ताजे ते हे तोडताचे तेन्ना पुरा लोक इतले ते लोक एग्रीव जाता की म्हण सांगल्यार ताजे खातीर सिद्धांत सरस्वती तांणी मायापूरचे राजा कसा आसाची महाराजा काशिम बाजाराचे तांणी क्षम मागताचे तेन्ना हे पुरा हे कशी तरी कंगेन हे लोकांक कोट्टू सम करता कित्याक की म्हळ्यार सिद्धांत सरस्वती कसा आसाची हांणी भक्ती सिद्धांत सरस्वती हांणी मस्त सिंह गुरु म्हणलें तांकां हांणी वट्टू हे अन्याय चूक हांणी केन्ना सहन करनाशिल्ले केन्ना सिद्धांत सरस्वती रस्त्यार वते उरताचे की हे मायावादी लोक हे वट्टू दिखावा करता लोक लिपून बसताशिल्ले भिवन कित्याक की म्हळ्यार येद्रा आयल्यार तांणी तांकां समोशी सम बुद्धिवाद शिकोवन तांणी आनी परत कसले आसतले हे करचे ना तशें तांकां शिकयताशिल्ले तांणी तशें न्हू हे तेन्ना काळात हे प्राकट सहजी या लोक आसाचे तांकां सुधारणा करचे काम हांणी आपणाक हे मेळना कित्याक की म्हळ्यार हांणी वट्टू लोकांक मिसगायडेड करताशिल्ले केन्ना महाप्रभू तांणी वट्टू हे हे करचे आयकुचे जाल्यार आपणाले विंगडच एक ताजे वेर एक मिसलिडिंग करताशिल्ले लोकांक तशें हे वापस हांणी कसं करताचे एक दिवस हांकां मस्त दुःख जाता एक दिवस सर कशी बाबा हे लोकांक आपूण सम करू लोकांक कोट्टू हांणी मिसलीड करते आसा न्ही म्हण तांणी मस्त दिवस एक दीस बेजारात तांणी दुःखी आसतना हे षडगोस स्वामी लोक तांगेले एद्राक प्रकट जाताचे प्रकट जावन सांगताचे तूं बेजार कर नाका तू वापस वर्णाश्रम हे रिएस्टॅब्लिश कर आणि नवीन तू वापस कृष्णाल हे कसं मेसेज असा चैतन्य महाप्रभू कसं मेसेज असतो ते तू मनान तू सगळ्याक एंथुसियास्टिक सगळ्याक प्रीच कर म्हणते ना मुखारी 1911 भितरी भक्ती सिद्धांत सरस्वती हे चॅलेंज घेताची कशी हे फिडो वैष्णवा दिखावा करचे वैष्णव लोकांक कशी आपण वापस तांकां कृष्णा कॉन्शियस कशी प्रीच करू आणि हे ब्राह्मण लोक आणि जातीवाद मस्तूर त्यांना ब्राह्मण लोक मात्र भक्ती करू शकतात बाकी लोक भक्तांक सुद्धा तांणी गोष्ट वाद विवाद करून तांकोट्टू सम करताची तशी रोड चॅलेंज घेऊन तांणी मस्त एक आपल्याला एक गुरुक दिल्ले हे कसं आसा तांणी हे करता मुखारी केन्ना तांगेले परम पूज्य पिता तांगेले मरण हे जाता तांगेले तिरोभाव जाता मुखार तांगेले गुरुल बी तिरोभाव जाता हाऊस बी तिरोभाव जाल्यार तांणी वतन एक सांगिल्लो तांकां तूं महाप्रभू चैतन्य महाप्रभू तुवें वट्टुकण जगात वट्टुकण तांगेले प्रचार करका शुद्ध भक्ती कशी हाडका लोकां तूं हे सांगल तेन्ना तांणी वापस पुरा एक लास्टाक तांणी एंडाक कसं करताचे पुरा आयकल्या नंतर पुरा बट लोकांक तांगेले जिवनातून बट्टू हे केल्याचे आणि षडगो स्वामीले एक टीचिंग कसं आसा तांणी जगभरात प्रचार करका कशी म्हण तांगेले एक दृढ निश्चय उरता तेन्ना इवन तांगेले आवसू सुद्दां तेगेले एक अंतकाल आयिल्ले नंतर तांणी कसं करता वट्टू सोडून मायापुरा येता तांणी मायापुरा येवन डेडिकेटेडली भगवंताल ते कसं प्रचार कसा आसा ते प्रिंट करचे ताजे आणि विंगड विंगड तांणी हे करता बृहत मृदंग बिग मृदंग अशी विंगड विंगड एक हे कंगेन ताजे प्रकार तांणी एक ग्रुप कंगेन ताजे वट्टू चैतन्य महाप्रभू मेसेज कशी तरी कन वर्ल्ड वाईड आम्ही हे करका म्हणले दृढ निश्चय करता तांणी अशी हे केले नंतर मुखारी भक्ती विनोद सरस्वती तेन्ना हे 64 शुद्ध भक्ती मठा तांणी स्थापन करताचे वट्टुकण नवद्वीप मायापूर कलकत्ता चाका अशी वट्टुकण नरिय नरांगी चिट्टगोड आणि बिडनापूर रेमुना अशी वट्टुकण हांणी 64 शुद्ध भक्ती मठ हांणी वट्टुकण तांणी वचून मेळताची इवन मथुरा वृंदावन
आणि आणि डिफरंट डिफरंट लँग्वेज भितर बंगाली भितरी इंग्लिशा भितरी अशी विंगड विंगड तांणी पुस्तक बरयताची वैष्णव बक कित्याक जाल तितले आणि तांणी तांकां लेखता की आपूण आतां संन्यास घेवका हे आपण संन्यास घेऊन हे वट्टू करू शकता कित्याक की म्हळ्यार ऑलरेडी तांगेले माता पिता इवन गुरुल बी हे जाल्ले आसा तेन्ना तांणी कसं करता सीधा मायापूर येताची मायापूर येवंगी न्हू आपणाले गुरुल एक चित्रां एदराक बसूंगी न्हू तांणी आपणाले एक संन्यास दीक्षा तांणी घेताची आणि थंय घेवन तांणी हे करताचे की आपल्या जीवन पूर्ती चैतन्य महाप्रभुले आणि षडगो स्वामीले टिचिंग्स आपण जीवन पूर्ती हे करतलो आणि तशीच आपल्या शिष्य लोकांक सुद्दां आपण ताजेच आपण हे करतलो तांकां ते दिवच्याक तांकां आपण तांकां ताजेच आपल्या जीवन पूर्ती तेच आपल्याला एक उद्देश उरतले म्हणून अशी तांणी आपल्या गुरु लागी प्रॉमिस करताचे आणि तांणी तांगेले संन्यास नाव कसं आता भक्ती सिद्धांत सरस्वती प्रभुपाद म्हणून तांगेले एक नाव घेऊन तांणी संन्यास दीक्षा घेऊन घेताचे. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण माताजी. प्रभुजी मस्त मस्त धन्यवाद माताजी. मस्त चंद कोरनु तुम्ही दीक्षेच्या भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकुरात आणि गौर किशोरदास बाबाजी मेळलेले तांगेला देखून दीक्ष घेतिल्या तशी त्यांनी कशी एक डिटरमाइंड जावन तांगेल जीवन पर्यंत ऍज इज लाईफ अँड सोल चैतन्य महाप्रभू मिशन प्रीच करू पळयलेले आणि तशी त्यांनी त्या गौर किशोरदास बाबाजी महाराजाला विचारा मुखारी संन्यास घेतिले त्या सकट तुम्ही भारी चंद कोण आमकां सांगून दिली माताजी. भारी लायकोन सांगून दिल्या. मस्त मस्त धन्यवाद. हरे कृष्ण माताजी. मस्त धन्यवाद माताजी तुमका म्हाका अवकाश करून दिले. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. नॉलेज ना जाल्यार हांव प्रयत्न केले सान. हरे कृष्ण. माताजी ऍक्च्युअली तुमगेल आणि रविपती दामोदर प्रभुजी आणि वरिष्ठ भक्त तांगे मुखारी ऍक्च्युअली म्हाका कसले नॉलेज ना तुमगेल ब्लेसिंग्स आणि प्रेयर्स निमती मात्र हांव ಸ್ವಲ್ಪ सांगपाचो प्रयत्न केलेला. हरे कृष्ण माताजी. धन्यवाद माताजी. लोकांक आशिल्ले वैष्णव लोकांक मेगले प्रणाम. हरे कृष्ण. तशी आता नेक्स्ट आमकां मुखार सुनो आम्ही आता ऐकल की श्रीला भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकुरातांनी रे ऑफ विष्णू म्हळ्यार श्रीला भक्ती विनोद ठाकुरातांनी प्रार्थना करून एक किरण जग गत्यस वांग पेटे म्हळाला रे ऑफ विष्णू जावन त्यांनी हांगा अवतरित जाल्लींची तशीची मुखार सून त्यांनी सिंह गुरु म्हूण सांगून कशी एक फेरोशियस प्रीचर जावन सकड प्युअर भक्ती नातिल्यांका सुडो वैष्णव जांक पुरा कशी प्रीचर तांकां पळोवन इवन ते वाटते देखून इम्पर्सनलिस्ट पुरा वता आशिल्ली जाल्यार माताजीन सांगिल्लें आसा की तांणी भिवन निपोवन बसता आशिल्ली के जो अनेक वाट दोन वता आशिल्ली की आगेल मुखार येवची नाका म्हूण सांगून तशी तांणी एक सिंह गुरु म्हूण सांगून दिलेलो आसा. तशी मुखार सुनो आमकां हिज ग्रेस रविपती दामोदर प्रभुजी त्यांनी आमकां तांगेल मुखारविंदा दाखोवन तांगेल प्रीचिंग ऍक्टिव्हिटीज भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकुरा तांगेला आणि तिरोभावाच्या विषयी आमकां सांगून दिवचे आसाची त्यांनी हिज होलिनेस जयपताका स्वामी महाराजाला शिष्य आणि तो आमकां वायब्रंट प्रीचिंग जावन भगवत गीता सेशन काडलेली आसा प्रभुजीन आणि प्रभुजी तांगेल्या धर्मपत्नी आणि दुव भूमिकाय लायक कृष्णा कॉन्शियस ऍक्टिव्हिटीजान तो इन्वॉल्व जावन आसाची मस्त सेवा करता आसाची. हरे कृष्णा प्रभुजी. वेलकम प्रभुजी तुमकां. वेलकम. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा माताजी. दंडवत प्रणाम माताजी. यू कॅन हिअर मी माताजी. तुम्ही ऐकू येत ना मी गेले आवाज? येस प्रभुजी. येस येत येत. तर माताजी थँक्यू फॉर इन्व्हाइटिंग. म्हाका चान्स दिवच्या खातीर खूप खूप धन्यवाद. ऍक्च्युली आय एम नॉट क्वालिफाईड बट स्टील यू हॅव गिवन अ चान्स. तर हांव आउटसेट सांगता हांव कोंकणी इंग्लीश हिंदी मिक्स करून सांगतलो तर ताजे खातीर म्हाका माफ करा. ठीक आहे. मुखम करोति वाचालम पंगुम लंघयते गिरम यत्पातमहं वंदे श्री गुरु दीन तारिणम. हरे कृष्ण. तर आजचे जे थर्ड टॉपिक जे माताजी प्रभुजीन सांगला the third topic is actually preaching of Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur. Yeah, he is such a great soul. Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur preaching ache or Tangel great soul are ullo chemigel actually kai yogyata na. Kala gotsaki it is he is a
म्हणजे देर इज नो पॅरलल म्हणतात तुम्ही की फर्स्ट आम्ही विल ट्राय टू अंडरस्टँड की हे डिसअपियरन्स डे जशी माताजी सांगला की हे तिरोभाव दिवस आविर्भाव दिवस हे कसं नाही कशाला आम्ही सेलिब्रेट करतात और वी आर सेलिब्रेटिंग दुःख की कसं नसे वाय वी सेलिब्रेट म्हणजे कसं इम्पॉर्टन्स व्हॉट इज द इम्पॉर्टन्स ऑफ दिस तिरोभाव दिवस म्हणजे आता जे लोक आम्ही जॉईन झालांती तर आमकां कळका की आम्ही कशाला तरी इतले सकट लोक जॉईन झालांती व्हॉट इज द पर्पस ऑफ सेलिब्रेटिंग और डिस्कसिंग दिस तिरोभाव दिवस और आविर्भाव दिवस तर फर्स्ट आम्ही ताजेर एक 5 मिनिट 2-4 मिनिट ताजेर डिस्कशन करूया आम्ही ऍक्च्युली वी आर इन अ जेल आता हे जे भौतिक जगत असं दिस इज दुखालय तर आम्ही ऐकला 4.9 आणतो कृष्ण भगवान म्हणतात की जन्म कर्म चमे दिव्य म्हणजे ही कम्स डाऊन why he comes down or why he sends his associates or his representatives कशन कारण खातीर he sends his representatives the representatives like our founder acharya his divine grace Bhakti Vedanta Swami Srila Prabhupada and Tangel Guru जे म्हणला आम्ही सिंह गुरु तर these great personalities great souls come to take us back to Godhead. भगवान इतले म्हणजे डिफिकल्ट आमका आम्ही हांग इतले वी आर सो मच इन्वॉल्व इन दिस दुखालयम तर आमकां हांग दोकून भायर वचच्या खातीर हाऊ यू विल गो आउट सो इट इज लायक वी आर इन अ जेल तर जेल आणतो जशी जेलरी दुर्गा देवी तशी हे महान महान भक्तांक दे कम हियर अँड दे ट्राय टू टेल अस that come out from this jail and let us go back to God. So this is what I've heard from senior devotees or senior people. So this is the importance. Why we are discussing this? The main second part is that Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur preaching. Actually, he was a revolutionary. Revolutionary Konkani word gotna. I can say krantikari. He was like a krantikari. Now what is a revolutionary and what is a reformer? Then to a difference sir. So he was not a reformer, he was a revolutionary. Revolutionary he used to hit hard, not softly. Je father Bhakti Vinod Thakur, he established, he was the one of the 7th Goswamis. पण जशी माताजीने सांगले अगोदर आणि अगोदर माताजीने सांगलेलं आहे की चैतन्य महाप्रभू जे फिलॉसॉफी जे मिशन आशिल्ले जे मेसेज आशिल्ले ते लोकांनी मध्ये सकळ डायल्यूट केले and it was diluted to such a level that म्हणजे म्हाका सांगच्या कशी म्हणजे कने वाईट वाटता की they used to tell म्हणजे Vaishnavas are involved in only sex. That was the time where the mentality was. So Bhakti Vinod Thakur wanted to establish this pure bhakti, not this concocted or जे म्हणतात एक हातान तू जपमाला आणि एक हातान तू फिश म्हणजे अशी एक one hand is there is japamala and one hand there is fish. So this was the time when जसे माताजी सांगले there was a ray of hope and means I will not go into that. Bhakti Vinod Thakur prayed and finally Vimala Prasad came. And first we should understand that he was a revolutionary preacher or a revolutionary. Tani example सांगता एक बिल्डिंग असं बिल्डिंग आज पेंट सपोज खराब झाला तर there are two methods. Either तुम्ही ताजी स्क्रॅप करून ताका ना एक पेंटिंग करा, one method is there. But suppose भितर जाऊन ते खोकला झाला बिल्डिंग, the building is totally म्हणजे खोकला भितर जाऊन, तर then you have to take a revolutionary method. You have to break down that building, make a new building and paint it. So that is the difference between a reformer. Reformer is he will just paint it. Okay, बाहेर जाऊन साफ सफाई केले, बाहेर जाऊन कोण पेंट केले. But revolutionary is person who will really hit you hard. तर आमका I have म्हणजे हे कोण का इम्पॉर्टंट असं
why he has taken the birth. And this is one of our great soul in our parampara who actually started the Bhakti movement. Actually म्हणजे भक्ती विनोद ठाकूरांना नाम मट्टा वगैरे स्टार्ट केलेले आणि हांगू तो आम्ही विल सी हाऊ भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर प्रीच्ड राईट फ्रॉम चाइल्डहुड. म्हणजे आता माताजीने सांगलेलं आहे फिफ्थ, आय डोंट नो एक्झॅक्ट, फिफ्थ और सेव्हन्थ इयर ही हॅड अ फोटोग्राफिक मेमरी. म्हणजे he could remember all the shlokas, but it was not for some pratishta or something. It was that he wanted this to so that the real movement can be explained to all the others. तर हांगू दोकून आम्ही स्लोली अंडरस्टँड करूया. फर्स्ट he started to read the books. This is exactly what Prabhupada also told. म्हणजे आम्ही म्हणतात तुम्ही प्रभुपादान 4 things सांगला. First is purity is the force. Second is books are the basis. Third is preaching is the essence and utility is the principle. तर आम्ही कळूया आणि we will see how Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur took care of all these 4 and which Prabhupada also explained us. So we will see at the young age he had a photographic memory, Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, he could recite and he could understand, he could preach. When you can recite and when you can preach, म्हणजे तुमका ताजेर स्टडी तुमगेल्या हातान तू स्ट्रॉंग असका. So that's why Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur at the age of 10 years ताण start केलेने, he started to assist his father in preparing for the journals, for commentary. तागेल अन्नाना Bhakti Vinod Thakurana, he had lot of books and all that. For that Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur used to assist him. There he started to slowly develop the reading habit. And you can imagine at the age of 10 सकड अगर कोणाक preaching म्हळ्यार commentary करका म्हळ्यार तुमका कितले study करका पडता. तर हांगू दोकून आम्ही initial childhood अंतू he started to understand and preach this. And he was a very strong in debates and he was very had a strong conviction. म्हळ्यार आम्ही ताजे कितें सांगतात न्हय, the third part is preaching, but preaching a book ari you should have a very purity. आणि प्युरिटी खंय दोगून येता, प्युरिटी येता इफ यू फॉलो वैष्णव सदाचार. आमगेला तू वैष्णव सदाचार क्लास असता, तर वैष्णव सदाचार आम्ही प्रॅक्टिस केल्यार then you will get purity. And when you have purity and when you have purity and you read the books, then you can go for preaching. Otherwise if you go for preaching, people will try to pull your leg आणि हे ते क्वेश्चन निमगितले and you cannot answer that. But unlike that, Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur was very had strong conviction. Then he went to college. College अंतु अशी नाही की घुमता फिरता. He had a celibate group. Celibate group म्हणारी जशी एक नैष्ठिक ब्रह्मचारीले ग्रुप असेल त्या ग्रुप म्हणारी they were not of आजकल जे कॉलेज अंतु टिकटॉक हंगा थई लड़की के पीछे इधर उधर घूमता है तशी नहीं. He was very serious. पर तागेल ग्रुप अंतु लोग फ्रीडम फाइटर असिले, लोग म्हणजे अलग अलग लोग असिले की तांगेल त्या टाइमाक they thought that is more relevant. But he started to connect there with the people and he started to make the group and slowly he understood that I have to do more. थंय दोकोनो माताजीन सांगले he went to Tripura but he was not happy. From there slowly which will go ahead तक कळले कि he has to do full time Krishna seva. He understood that my father's mission asile, he was not serious when till his father was alive. But 1914 his father passed away, disappearance, Bhakti Vinod Thakur ale, and in 1915 Gaur Kishordas Babaji also disappeared from this world. So then he became very serious and then he started actually the preaching movement or he started this Gaudiya movement. आता हांगा दोकून आमका कळका तर first is how he started his purity.
purity start करचाका he did 1 billion times Hare Krishna Mahamantra. He jap केले ताणे 10 years. Can you imagine? 192 rounds daily. आणि तुम्ही कॅल्क्युलेट केले रे 1 billion names घेवचाका it took him 10 years. Why he did this? To so that he was 100% sure purity खातीर. आम्ही जप करता ती तर जप करता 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 वी गेट प्युअर म्हणजे आमगे अंदर भितर जे कल्मश आसा ते दूर जाता आणि दूर जाता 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 यू आर प्युरिटी विल इन्क्रीज. तर फर्स्ट म्हळ्यार आय विल नॉट गो इन टू दॅट डिटेल how much whatever he has done. माताजीने एक्सप्लेन केला. he is to eat all बिक्स कोण खाऊच आशिल्लें. he doesn't have any time. म्हणजे 192 राउंड्स करला रे तुम्ही विचार करा तुम्ही कितले टाइम मेळटा. तर he is to just eat somehow and he did for 10 years. Once he was 100% confident, once he read all the scriptures, then he started the preaching movement. आता preaching movement म्हणजे कसं नाही त्या टाइमाक there was no institutional preaching. म्हणजे त्या टाइमाक there was no such formal institutional preaching. आता इस्कॉनांत कशी इस्कॉनांत there is a institutional preaching. there is भक्ती विक्षाचे फॉर्मॅट आसा, नामट्टाचे फॉर्मॅट आसा, इस्कॉनाचे 4 रेग्युलेटिव्ह प्रिन्सिपल, IDC कोर्स, मागीर दीक्षा घेतल्यार प्रभुपाद आश्रय, गुरु आश्रय मागीर इनिशिएशनासाठी फॉर्म. इट वॉज ऑल सो परफेक्टली आता आम्ही करतात. पण हे जे स्टार्ट केलेले इन्स्टिट्यूशनलाइज जे गौडीय मठ जे एस्टॅब्लिश केलेले दॅट वॉज द रिझन. आता तुम्ही निमगितले की वाय इट वॉज डन इन्स्टिट्यूशनलाइज. म्हणजे इन्स्टिट्यूशनलाइज करच्या कारण म्हळ्यार आय विल गिव्ह यू विथ एन एक्झाम्पल. द ओशन इज वेअर वी हॅव टू गो. म्हणजे आमगेल जे म्हळ्यार एक सागर म्हणतात न्हय थंय आमकां वचका आणि वी आर द ट्रिब्युटरीज. म्हळ्यार आमी स्मॉल ट्रिकलिंग आमी आसत. इफ यू वॉन्ट टू गो टू द ओशन वचचे जात्रा आमकां विल नॉट बी एबल टू गो. द ट्रिब्युटरीज विल गो खंय मध्ये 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 काय अडकून भक्ती थंय नासली जातालें. बट वेन यू जॉइन अ इन्स्टिट्यूशन that is like a river. You join that river will take you to the ocean. So it is a very ekdam systematic way that you join the ocean or join the river. That is the Gaudiya Math what he established, and from there that institutional method you can join the ocean. So this was the way. And he kenna this was pre-independence. There was no phone, there was no communication, no proper post office, nothing. That time kurch manari he is there is no comparison to anybody. म्हणून म्हणतात ना he was a Simaguru. So we will understand further how he had a unique methods of preaching. The first time we understand केले की why he established this Gaudiya Math. आणि गौडी मठ एस्टॅब्लिश करच्यान तू तांगेल एकच तांगेल सिद्धांत आशिल्लें. माताजीन सांगलेलें की रूप गोस्वामी, रघुनाथन गोस्वामी, चैतन्य महाप्रभुलें जे मिशन आसा तांगेल जे टीचिंग आसा that teaching was to be further given all over the world. But he did that all over the world through his disciple आमगेल जे फाउंडर आचार्य His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. He gave him and the instruction, and that instruction was the birth of ISKCON. आज ISKCON कितले टेम्पल असतात all over the world. Within such a short span, it is more than 700 temples. It is all over the continent. There are Bhakti Vrikshas going. लोक सांगतात न्हय every time somewhere or other there is a Mangala Arati going. Somewhere the Sandhya Arati is going. Somebody is reading Srimad Bhagavatam. Somebody is. So Ashikorno, he started that Gaudiya Math, and that was the base, and he gave the instruction to Srila Prabhupada. Now we will see how other methods he did the preaching.
there was other methods he did the preaching were unique methods. Malari, earlier people used to, sannyasis never used to wear shirt, pant, coat, tie or anything. But he, Bhakti Siddhanta Thakur, used to wear all the attire required to preach this message. He had, sorry, English as a गाड़ी आशिल्लें Rolls Royce. That time, this is what I heard from seniors, 2 Rolls Royce आशिल्लें. एक Bhakti Siddhanta Thakur आलें आणि एक Viceroy. He used to travel in that Rolls Royce. म्हणजे that time तुम्ही imagine करा. एक सन्यासी western clothes से घालता, stitched clothes से घालता, and he is also traveling in Rolls Royce. But Tagele, he was not attached to anything. His mission was very clear. कि मक्का ये कृष्ण भावनामृत जैसा चैतन्य महाप्रभु जे messages that has to be given. ये message कसले देऊ का? प्रतिष्ठा कतीरा, नाव कतीरा, ना. He wanted all the jivas to go back to Godhead. That was the goal. That is the same goal of Srila Prabhupada. म्हणतात ना चैतन्य महाप्रभूला एव्हरी टाइम सांगता, he had 3 missions चैतन्य महाप्रभू. एक असं नाम रुची, वैष्णव सेवा आणि जीवदया. तुम्ही नाम आणि तुमची रुची करा, ती लायक नाम करा, शुद्ध नाम कलियुगात, that is important. वैष्णव सेवा करा आणि last, when you understand Krishna Bhavanamat, you pass on this message to all the other people and join them. So that is the Jivdaya. So that's why preaching is important. And he established this unique method of preaching. Tami Mukarsunu, we will give some more examples how he explained and preached. Tank कळले की आम्ही पर्सनली वचून सक्कड करून वचून आम्ही सपोज आम्ही प्रीच करचा गेल्यारी कीर्तन करून जे नॉर्मल मेथड आम्ही करतात न्हय तशी करल्यारी आम्ही सक्कड करून वचचा जायना. तर दॅट वॉज द फिलॉसॉफी ऑफ भक्ती सिद्धांत ठाकूर. म्हणून त्यांनी सांगता ती की जे मृदंग असं, मृदंग आवाज खंय ते वता जस्ट मला 2 किलोमीटर 2 किलोमीटर नाही, ते रात्री ते बंगालान तू स्पीकर लावून अगर तुम्ही कीर्तन केलें आणि कथा केल्यार 1-2 किलोमीटर वता. बट सपोज यू वॉन्ट टू पास ऑन दिस मेसेज ऑल ओव्हर द वर्ल्ड, तर तुमका सेकंड जे आसा बुक्स हे डिस्ट्रीब्यूट करता. तर बुक्सचे डिस्ट्रीब्युशन करच्याक ही स्टार्टेड टू राईट इन इंग्लिश अँड अदर लँग्वेजेस. अशी करून एट दॅट टाइम he tried to distribute the books in the language. But tantu dokon main point kasa nasa ki he gave the same teaching to his shishya Srila Prabhupada Bhakti Siddhanta Thakur tangil shishak sangle tan kan sangle Abhay Charanak sangle you are an educated person. तर तुम्ही एज्युकेटेड पर्सन असा 1922 तो उलटा डांगा जंक्शन आणतो भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकुरान एसी अभय चरण तेने आशिल्लें तांका ही गिवन हिम क्लियर इंस्ट्रक्शन की यू गो अँड प्रीच इन द वेस्टर्न वर्ल्ड इन इंग्लिश. थंय दाखून दॅट मेसेज वॉज द बर्थ ऑफ इस्कॉन. तर थंय दाखून इस्कॉनान बर्थ जालें आणि थंय दाखून मुखार वचून Srila Prabhupada म्हळ्यार ISKCON founder Acharya, he got the inspiration, and when he taken the initiation after 10 years, I think 1932, थंय दाखून he started to establish the vision of his Guru Maharaj. पण ताका कितलो वेळ लागलें because he was a grahastha life कोरनो सकड कोरनो. At the very old age he went to America. थंय दाखून अमेरिका वचून तुमकां म्हणजे तितली डिटेल हांव वचना, तर ते जे गुरूल ते इंस्ट्रक्शन आशिल्लें तें ही फॉलोड. तांगा दाखून आमकां आतां क्लियरली कळटा की भक्ती सिद्धांत ठाकुराल जे प्रिचींग आशिल्लें इट वॉज सो रेव्होल्युशनरी. म्हळ्यार नॉट ओनली डीड ही प्रीच टू द पर्सन इंडिव्हिज्युअली, ही emphasis on the books also and he emphasis on chanting also.
that time he used to tell the parampara was to chant 64 rounds. तर मस्त जे लोग असे जे ग्रस्त नाही त्यांनी म्हणत असेल की नो प्रॉब्लेम हम तो कैसे भी कर लेगा, पण ग्रस्त लोक सकट म्हणत असेल की 64 राउंड्स इज व्हेरी डिफिकल्ट. बट दॅट टाइम भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर टोल्ड नो, तुमका 64 राउंड्स कोरकाचे. पर जशी जशी कलयुग वाढता असेल Srila Prabhupada, ISKCON founder Acharya, was so lenient that he gave us 16 rounds. That 16 rounds is also very, very difficult. So, Kashi, how will improve the 16 rounds or 64 rounds? Is very simple. Follow the 4 regulative principles. So, once you follow the 4 regulative principles, तुम्ही मनुष्य लेवलला येतात. You distinguish between animal to manushya. And from manushya dokonu vair vachya, you have to follow Trinadapi Sunichena, Tarorapi Shashunan, Amanina Manadena, Kirtana Siddhari. When you go into that mood, then you will get Chaitanya Mahaprabhu's very, very sweet message into your heart, and then you can do it. The last 5 minutes घेता Mataji, is it okay? Yes, Prabhuji, please. हा. तर एक वेळा आता आम्ही नेक्स्ट जे लास्ट इम्पॉर्टंट पॉइंट्स हांव सांगता की ही पुश्ड फॉर पब्लिकेशन अँड हिज युनिक थिंग वॉज तुम्ही केन्ने खंय टेम्पलान तू प्रिंटींग प्रेस पळयला हांवें. म्हळ्यार प्रिंटींग प्रेस आमी पळयता सकट भायर खंय पळयता ती इस्कॉनाचे प्रिंटींग प्रेस आसता सकाळ आसता. पर तांगेल इतलें स्ट्रॉंग कन्विक्शन आशिल्लें की ही हॅड द प्रिंटींग प्रेस इन द टेम्पल. आनी तांकां गोतू आशिल्लें की बुकार वचून अगर आमकां मस्त प्रीच करता तर आमकां बुक्स न्यूजपेपर प्रकाश हे करपाचेच. आनी एट दॅट टायम ही स्टार्टेड लॉट ऑफ रायटिंग जर्नल्स, books आणि weekly, bi-weekly. Sajjan Toshini, actually unfortunately I could not read. I have read only one book of Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur, but there are so many books he has written. आणि सज्जन तोशिनी आणि तेव्हा नदिया प्रकाश म्हणून आशिल्ले. तर तेन्ना जेन ही वॉज पब्लिशिंग सो मेनी थिंग्स, तर लोक तांकां निमगीत आशिल्ले की तुमकां इतले म्हयन्यान तू एक वेळा बाय विकली इतलें बरोवच्या खातीर तुमकां म्हळ्यार इतले सकट सब्जेक्ट आसले तुमगेले. तर तेन्ना म्हणलेलें नॉट नाव दॅट टायम तुम्ही इतले व्यर्थ सकट न्यूजपेपर काडटा ती तुम्ही म्हळ्यार जे म्हळ्यार म्हणटा स्टेल न्यूज घालतात तातूंत. देवालें इतले लिला आसा, इतले गुणगाण आसा की आमी एक सेकंडान तू एक न्यूजपेपर काडल्यार आमकां कम जाता. म्हळ्यार तितलें तांगेलें ही हॅड सच अ डिझायर टू प्रीच. आणि ते सेम डिझायर इज फाउंड इन ISKCON फाउंडर आचार्य श्री भक्ती वेदांत स्वामी श्री प्रभुपाद. आता गीता मॅरेथॉन चलता आसा, सगळ्यांक गोतच आसा. ISKCON, द USP ऑफ ISKCON हांव हमेशा सांगता, हल्दीराम सेल्स व्हॉट हल्दीराम सेल्स? माताजी कचोरी, भुजिया. माताजी खाय नासतले, पर एवरीबडी नोस कचोरी, भुजिया इज द USP ऑफ हल्दीराम. ISKCON USP कसं रे? ISKCON USP is Bhagavad Gita. Everybody knows that, and so much that all over the world people know ISKCON with Bhagavad Gita as it is. So more than, I don't know आता काउंट कितलं आशिल्लें, 4 वर्ष अगोदर the count was we crossed 500 million sale. मतलब more than 53-55 crores of Bhagavad Gita is sold till now. म्हाका दिसता 60-70 crore आसतलें Bhagavad Gita sold. But we don't have to only sell. So what Bhakti Siddhanta Saraswati told, that I will tell now. He told, jab tak we are alive, we should preach. म्हणतात ना, जब तक है जान तब तक प्रचार. जित म्हणे जब तक श्वास लेगा तब तक आमको प्रचार कर. आणि आमका आमगेल गुरुले कल असता, guru once he gets old, he will not able to travel, he will not able to.
तर गुरुले आम्ही सेवा करू वाणी सेवा तांगेल त्या सेवा घेऊन वी शुड प्रीच जे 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 गुरुल असं आमका प्रीच करता आणि आमगेल सक्कड गुरुल कन मिशन असं चैतन्य महाप्रभुल मिशन तर त्या मिशन आमका वी हॅव टू प्रीच. सर आय विल रिक्वेस्ट एव्हरीबडी that on this most auspicious Tirubhav Divas, we should take a pledge that we will keep on preaching. म्हणजे आम्ही प्रीचिंग म्हणजे काही अशी मस्त दूर करता नाही, नजदीक स्टार्ट करता. स्टार्ट विथ नियर बाय. गिव युअर भगवत गीता टू युअर फ्रेंड्स रिलेटिव्स. जे तुमगेल बिल्डिंग आणत असतले हे चिंता करू नका, हांव तागेले उरलय ना, अरे कसे हांव मिगेल ते सुरे लढाई जाल्लेले, आय विल नॉट टॉक. ते अहंकार सगळं सोडका. दिस इज ऑल मिशन ऑफ कृष्णा. I am seeing Matajis are more in this group. तर Matajis have sometimes they gossip. तर gossip सोडून we can Krishna katha करून we can give one Bhagavad Gita to our relatives, to our close friends, आणि that way we can slowly preach. म्हणजे there are many things Bhakti Siddhanta Thakura आम्ही सांगतात काम गेल योगतना, पर whatever I could understand and learn, I could try to explain. There are a lot of more teachings which Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur told, but we do not have. I think time is exhausted. Anytime next time we can say there are some 8 instructions which I heard from Radhanath Swami Maharaj, that Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur given some 7 to 8 instructions which are also very important. But we will. Next time we'll discuss that, Mataji. तर हे कोण विराम दिता हांगा. तर thank you for inviting me, and I'm sorry my Konkani is not good. English चड उलयता, तर मिक्स करून तर म्हाका क्षमा कराती. I will try to improve in this coming year more and more to speak in Konkani. Hare Krishna, Hari Bol. हरे कृष्णा. मस्त मस्त धन्यवाद प्रभुजी. तुम्ही श्रीला भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकुरा तांगेला इतले लायक कोण आमका तांगेल प्रीचिंग ऍक्टिव्हिटीज ಬಗ್ಗೆ सांगून दिलेला आसा आजी. आणि त्या डिफरंट कसला कमी आचार्य आसा तांगेला तिरोभाव सेलिब्रेट करताची म्हळ्यार एक मेन इम्पॉर्टंट पॉइंट आहे तुम्ही आमका चांग कोण मना कोण दिला इथे आम्ही सेलिब्रेट करका. आमका त्यांनी येवची कसला का आमका या मेटेरियल वर्ल्ड जेला दखून भायर वरची कतरी बॅक टू गॉड हेड वरची कतरी आमका त्यांनी येताची कृष्ण तांक पेटयता म्हळ्यार भारी छंद कोण तुम्ही सांगून दिला प्रभुजी. मस्त धन्यवाद. तशी द डिफरन्स बिटवीन रेव्होल्युशनरी आणि रिफॉर्मर कशी श्रीला भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर रेव्होल्युशनरी क्रांतिकारी म्हणाले तुम्ही मस्त चांग कोण सांगून दिलाय. आणि फ्रॉम हिम द भक्ती मुवमेंट स्टार्टेड म्हणाले सांगून दिलाय. आणि द बर्थ ऑफ इस्कॉन उलटा डंगा रोडारी त्या प्लेस फर्स्ट इन्स्ट्रक्शन अभय चरणाक दिल्लेला श्रीला भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर त्यांनी. आणि थंय दखून त्या बर्थ इस्कॉनाचे बर्थ जलद कशी त्या श्रीला प्रभुपाद त्यांनी त्या तांगेल्या लाईफ अँड सोल त्या इन्स्ट्रक्शन घेऊन पाश्चात्य देशा वचून त्या कशी प्रचार करून आमका आज सक्कड ओट्टू जाऊन आजी अंग बैसून तांगेल गुरुल विषय उल्लोचाक एक भाग्य करून दिलेले श्रीला भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकुराल मुखांतर म्हणाल आमका मना कोण दिली तुम्ही. तशी तांणी 31 डिसेंबर 1936 तांगेला तिरोभाव जल्लेला श्रीला भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकुर त्यांनी डिवोटीज सक्कडान हरे कृष्ण महामंत्र चॅन्ट करताची त्या सांगता असताना चॅन्टिंग होली नेम्स चॅन्ट करता असतानाची तांगे या वर्ल्ड सोडून अपास गोलोक धामाक कृष्णाला चमकलींची म्हणाला आयचे तिरोभावाचे आम्ही महामहोत्सव सेलिब्रेट करून तांगेल गुणगान केला. तशीची आम्ही तांगेल चरण कमलांतू मागू काकी एक एटलिस्ट इनसिग्निफिकंट सेवा आम्ही तांगेल प्रती करची तशी जावं. सकड आचार्य झाला आणि श्रीला प्रभुपाद आला वैरी आमका प्रीती चढ जावं म्हणाल्या मागून घेताची आयच्या सेशनाक आम्ही हांगा विराम दिव्या. प्रभुजी आणि रसमयी माधवी माताजी के मस्त मस्त धन्यवाद. आयच्या सेशन चंद कोण आमका एनलायटन केलेला का.
Thank you very much, Prabhuji, and thank you, Mataji. तुमगेल परमिशन अस मंडलारी नरसिंह प्रणाम सांगुनो आयचे सेशन विराम. Yes, go ahead, Mataji. Hare Krishna. नमस्ते नरसिंहाया प्रह्लादलाददायि हिरण्याकाशिपूर्वक्षः शीलटङ्कानकालाय इतो नरसिंहो परतो नरसिंहं यतो यतो यामि ततो नरसिंहो बहिर्नरसिंहो हृदये नरसिंहं नरसिंहमदिं शरणं प्रपद्ये. तव करकमलवरेणका अद्भुत शृंगा दलिता हिरण्यकशिपु तनुभृङ्ग केशवधृता नरहरि रूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय प्रह्लाद महाराज जय प्रह्लाद महाराज जय प्रह्लाद महाराज जय प्रह्लाद महाराज. भक्त विघ्न विनाश नरसिंहदेव भगवान की जय. भक्त शिरोमणी प्रह्लाद महाराज की जय. हांगा उपस्थित आशिल्ल्या सकड वैष्णव वैष्णवी जांका धन्यवाद सांगता सर. आज तुमगे टाइम काढून या सेशन अटेंड केलेला. थँक यू व्हेरी मच. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय. श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर तिरुभाव महामहोत्सव की जय. His Divine Grace Srila Prabhupada की जय. निताय गौर प्रेमानंदे. हरि हरि बोल. So या वारू गीता सुबोधिनी बेस्ड भगवत गीता डिटेल्ड क्लासेस जत्ता सेशन्स जत्ता तुमगेल फ्रेंड्स अंक रिलेटिव्स अंक सगळ्यांक सांगयाची तुम्ही. आणि आता प्रभुजीन सांगेल म्हणके आम्ही प्रीचिंग आमगे प्लेज कोर कायचे एक दिवस म्हणलेला आसा. एटलीस्ट एक जना कोणी सांगून तांका गीता सुबोधिनी डिटेल क्लासाक तशी सांगयाची प्रचार करू सूर करूया सान मटांतू तुम्ही. हरे कृष्णा. थँक यू व्हेरी मच. हरि बोल. हरे कृष्णा. Hare Krishna, Mataji. Hare Krishna.